बरं झालं ॲक्टिंग बरं झालं बरं झालं फर्स्ट टाइम फिल्म येस थँक्यू बेस्ट तू कशा झालं ना बरं आलं बरे झालं कशी झाला मूवी मस्त बरं झालं बरं झालं कशी झाली मूवी बरं झालं बरं झालं सुपर सुपर कशी झाली कशी झाली मूवी बरं झालं अम्मा बरं झालं रे येस मूवी कशी असली मस्त बरं आलं येस बरी असली येस थँक्यू बरी असली मस्त बरी आसली खुशी जाली ते ओवरऑल पिक्चर मस्त बरें आसलें मागीर हांसून हांसून फुल्ल सगळें दुखता आनी तातूंत एक लेसनूय आसलो म्हळ्यार कॉमेडी आसली प्लस एक लेसनूय आसलो थँक्यू सगळ्यांक थँक्यू सो मच व्हेरी गुड थँक्यू कशी झाली बरं आशिल्लें मूवी कशी असली सुपर सगळा वॉच करा नाईस मूवी व्हेरी नाईस मूवी थँक्यू सो मच कशी आली मूवी बरी आसली प्रस्तुत काळाक सहज जाल्ली आनी क्रिस्तांवांक एक बरो संदेश दिता म्हळ्यार कसरी चूक केली जाल्यार आमी लिपोवन दवरचो कित्याक म्हळ्यार बोक्षांनी मागा जाय आनी बरें जिवी जोड जाय म्हणून प्रस्तुत काळाक सहज जाल्ली बरी मूवी बरी एक्ट केला बरें म्युजीक बरें आसा वर्ड्स बरें आसा ताळो बरो आसा बरी जाली देव बरें करूं असली मूवी येतना आमी कुटुंबा समेत येवंक जाय आनी मूवी पळोवंक जाय सो हांवें सगळ्यां लागीं विनंती करचें इतल्यान तुमी तुमच्या कुटुंबा समेत येया खंडीत तुमी दिल्ल्या पयशांक कांय मूवी मोस करची ना थँक्यू थँक्यू सो मच पॉट बरं आसयलें कोंकणी फिल्म फर्स्ट टायम बरें आयलां ग्रेट थँक्यू थँक्यू सो मच कशी असली बरें आसलें बरें फिल्म भारी बरें जालें थँक्यू नाही सुपर सुपर थँक्यू कशी बरें आसा बरें बरें जालें थँक्यू कशी बरं आलं बरं आलं थँक्यू मूवी कशी असली सुपर सुपर थँक्यू मूवी कशी असली बरें आसलें कशी बरी जाली मूवी कशी सुपर बरी जाल्या सुपर व्हेरी नाईस सुपर बरी झालं बरें जालें बरें सुपर बरी आसली मूवी बरें जालें कशी आली मूवी नाईस व्हेरी नाईस थँक्यू कॉंग्रॅच्युलेशन्स थँक्यू सो मच ॲक्टिंग भारी बरं झालं आणि थँक्यू कशी असली बरं मस्त बरं बरं आलं थँक्यू मूवी कशी असली येस मूवी कशी असली बरें जाल्या बरें ॲक्टिंग बरें बरें जालें बरं आलं ॲक्टिंग बरं बरं झालं येस मूवी विषयी तुला सांगा नाईस बरी आली येस नटू मूवी कशी असली बरी आली मूवी कशी असली बरी काल लाईक झालं मूवी येस मूवी कशी असली बरं आली बरं येस मूवी कशी आली बरी झाले मस्त लाईक झालं मस्त लाईक झाले येस थँक्यू सो मच बरं आली मूवी कशी असली बरें आसलें मूवी बरें आसलें वय इट इज ओवरऑल वेरी फन एंड कॉमेडी वॉज ऑल्सो ग्रेट इन दॅट थँक्यू थँक्यू कशी असली मूवी बरी आसली या बरी आसा मूवी सगळ्यांची ॲक्टिंग भारी बरें जालां येस मूवी कशी असली बरी थँक्यू गुड इट वॉज नाईस मूवी थँक्यू बरें असलें सुपर आसलें येस गुड व्हेरी गुड या थँक्यू मूवी कशी असली बरी असली असून असून पुरो जालें बरी असली मूवी येस थँक्यू बरें टायमपास जालें आमकां बरें जालें येस थँक्यू एक्सलंट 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 Yes. कोणाची ॲक्टिंग मस्त बरं झालं माझ्या लास्ट पार्ट लाईक जालें कन्फेशन येस थँक्यू Yes. सो मच येस मूवी कशी असली व्हेरी नाईस व्हेरी नाईस कशी आली या नाईस वन येस थँक्यू कशी आली मूवी The movie was very good and all of you did a very good job. थँक्यू It was enjoyable, okay? या थँक्यू सो मच कशी आली बरं बरं गुड ॲक्टिंग मूवी शोशा तुमचे मूवी बारी बरें आसलें आनी आमकां पोट बरें नासलें आमी बेस्ट पार्ट वॉज देर वॉज अ गुड मेसेज ऑफ फॉरगिवनेस थँक्यू सो मच येस मूवी कशी बरं झालं वय बरं काल लाईक झालं तुमचं मूवी बरं झालं अशा कॉमेडी या थँक्यू कशी असली मूवी बरें जालें बरी झालं गे या थँक्यू मूवी बरी आली बरी आली कशी आलं रे मूवी बरी Fonda so distant, fonda so distant.